आमचे पावला आसा एमएलए मिस्टर फर्नांड गोय राज्याचे सभापती पावले आसा त्यामुळे सगळ्यांनी माचेला घेऊन यायचं धावण आलं की अंगावर नाही सगळं नाही हांव मागता मोमेंटो दिवपा खातीर कल्पेश उलयत प्रार्थीला की सरा आमच्या सराक फुलांनी येवकार दिवचो ताळ्यांनी स्वागत करचें देव बरें करूं कल्पेश सरा लागीं मागता कितें थोडें उलोवप करचें किनरकट्टा स्पोर्ट्स क्लबान आयोजीत केल्ल्या आजच्या आज आनी फाल्यां 2 दिसांचो एक दिसाचो व्हॉलीबॉल टुर्नामेंटच्या निमित्तान आमी सगळे उपस्थित आसा आजच्या समारंभाक आमचे मदीं उपस्थित आसात हे गांवचे बुजुर्ग आमचे बाबदाद तशेंच विशेष अतिथी म्हणून आमचे कडेन नेत्रावळी पंचायतीचे पंच पाय राखी आमचे उपस्थित आसात तशेंच आमचे गांवचेच वेळीप महेश बाबा महेशो आसात आणि गांवचे सगळे तरुण मंडळी भावनो भयणानो ह्या दिसांक तशें स्पोर्ट्साचें मोठें पीक म्हणजे संबंद दिसाक दर शेनवार इतरा खंय ना खंय तरी स्पोर्ट्स एक्टिविटी जायत आसता आणि तसो पळयलो जर जायत म्हणजे सादारणसो व्हॉलीबॉल जो आसा तो आमी अप टू केपें पर्यंत गेले जाल्यार ह्या बेटाच्या सगळ्या खेळगड्यांनी सांबाळून दवरलो आसा विशेष करून तुमचे सगळ्यांचे अभिनंदन करता आणि ह्या सगळ्या खेळाचें आयोजन आमी लोकोत्सवाक करता ताचो एक फायदो जो आसता की म्हाका याद जाता की आमी गोंयभरांचे खेळगड्यांचो जदुराचेर लोकोत्सव मोठे आयोजन करता तातूंतल्यान 2 खेळगडे आमी त्या वटेन इंटरनॅशनल जे इव्हेंट जाल्लो आमचो लुसोफोनिया गेम त्या लुसोफोनिया गेमी खेळ्ळे ताजें सिलेक्शन जे आसा न्ही ते थंय जाल्लें म्हणजे पयर बाबून सुद्दां सांगलें बाबू आमचो गांवकार आसा की ताणें सांगलें की आपलें टॅलंट जें आसा तें सुद्दां लोकोत्सवांतल्यान अनेक जाणांनी पळयलें आनी तातूंतल्यान आपल्याक म्हणटा मातशें प्रोत्साहीत केलें आनी आपल्याक आत्तां गोल्ड मेडल मेळोवपा खातीर आपलें मदत जाली ती लोकोत्सवांतल्यान दिली ताणें अशें संबोधीत केलें आसा म्हाका दिसता केवळ आमी स्पोर्ट्सा कडेन पळयता आसतना एक विशेष करून आमी सगळ्यांनी तरुणांनी लक्ष दिवपाची गरज आसा की ताजो अतिरेक जावचो न्ही हाजी काळजी आमी घेवपाक जाय म्हणजे खंयच्याय गजाली खातीर एक लिमिटेशन आसता लिमिटेशन भायर गेले काय न्ही केन्ना केन्ना ताजो परिणाम आमकांय दिश्टी पडटा आमी शाळेक जेन्ना रेजिडेंशियल स्कूल आमी किंवा हायर सेकंडरी वता की एखादे गांवांत जेन्ना असो इव्हेंट जाता आसतना एग्जामीच्या वेळाचेर सुद्दां जे भुरगे पूर्णपणे ते त्या गेमीक व्हॉलीबॉलाची गेमीक भितर गेल्ले आसता आनी सकाळी ते पेपर सुद्दां बरोवपाक जमना ताजें पूर्ण कॉन्सन्ट्रेशन ज्या स्पोर्ट्साक गेल्लें आसा त्यामुळे तशें जावपाक दिवपाक जायना म्हणजे आमी सगळ्यांनी एक नियम घालून घेवपाक जाय वेकेशन जें आसा दिवाळेचें वेकेशन किंवा क्रिसमस वेकेशन आसा त्या वेळाचेर तुमी रातभर खेळात मी काय हरकत ना पण मदलो एग्जामीचो टायम आसा किंवा त्या नंतर मार्च एप्रील नंतर एग्जाम जातकच त्या वेळाचेर तुमी टुर्नामेंटाचें ऑर्गनायज करपाक काय हरकत ना पण ह्या गजाली सद्या बंधन आमी सांगपाक जाय आनी तातूंत एक गजाल आसा
की दर शेनवार आयतार म्हणजे एखादो टीबीचे जे भुरगे आसत जाय ते हायर सेकंडरी कॉलेजीत शिकता आसत जर जायत न्ही मागीर तांचे फ्युचर पळयत लक्षात जाय म्हणजे जर आयल्लो दर आयतार तो खंय ना खंय तरी इव्हेंट जाता आनी त्या इव्हेंटार ते खेळटा आनी तातूंत ते परत ते फाल्यां तो दीस गेलो 2 दिसांनी जाता तिसरे दीस वता आनी त्यामुळे तांचें लक्ष जें आसा न्ही ते एज्युकेशना कडेन उरना त्यामुळे ह्या सगळ्या गजालीचें भान आमी सगळे दवरपाक जाय आणि त्याच म्हणजे तुम्ही सगळे प्रयत्न करतले अशी अपेक्षा व्यक्त करतो आणि तरुणां समोर आमकां म्हणजे एज्युकेशना समोर आजच्या तरुणां समोर आमकां खूब मोठी चॅलेंजीस आसा आणि चॅलेंजीस आसा म्हजे खूब लोक नाराज आसा खबर आसा तुमकां की सगळे गॅमलिंग बंद करून म्हणटकीर म्हजे मातशे नाराज आसा हे स्पश्ट आसा आणि हांवें ते पर्पजली केला आणि हांव केला म्हणून सांगता ह्या गजाली खातीर गैरवाय करपाची कांयच गरज ना म्हणजे त्या घरच्या आवयची स्थिती किती जाता त्या बायलेची स्थिती किती जाता ते आमी लागींच्यान पळयलें आसा म्हणजे कांय जाण घरांतले आसा नासा ते विकून जे आसा न्ही ते खेळा खातीर इतले अधीन जाल्ले आसता आनी हल्ली म्हाका म्हणजे सादारणशे 2 वर्सांनी बरे कॉमेंट्स येता म्हाका म्हणजे आज आमचे सगळे भुरगे टायमार घर पावता सुरवाते थोडीशी गाळी घातल्यो कांयच हरकत ना घालत मी कांय हरकत ना पण जी गजाल ज्या गजाली खातीर पूर्ण फॅमिली पिड्यार जाता त्या गजाली खातीर हांव कसोच कॉम्प्रोमायज करपाना कशा की तातूंतल्यान ती फॅमिली पिड्यार आनी त्यामुळे ह्यो गजाली आसा थोडेशे कडक धोरण आमी घेतले आसा आनी समाजाच्या भल्या खातीर तुमच्या भल्या खातीर आणि आज म्हाका दिसता म्हाका केन्ना केन्ना ते गुळ्या गांवचे लक्षांत येता गुळ्या गांवचे अशे असंख्य 2, 3, 4 मांड बांदले आसताले आज ते अशे बरे कामाक वता खंय तरी म्हणजे शांतपणे घरा येवपाचो टायम काम करपाचो टायम हाका एक शिस्त आयिल्ली आसा आणि आज ते म्हाका बरे कॉमेंट्स दिता म्हाका सुरवातेक 1 वर्सभर ताणी बरीच काळीशी मारली म्हाका तरी काय हरकत ना म्हणजे ज्या जी गजाल अशे समाजा खातीर दुशणकारी गजाल आसा ती गजाल कशीच हांव टॉलरेट करचो ना म्हणजे ते पुलीस आसूं दी कोणी आसूं दी ताजें भान आमी सगळ्यांक दवरपाक जाय आनी शिस्त आमी सगळ्यांक घालूंक जाय म्हणजे खेळा बरोबर आमी अशा तरेच्या बऱ्या गजालीची शिस्त घालून घेवपाची गरज आसा तिसरी गजाल आमी सांगता आत्तां आमी परत वेळ येतले आनी ती गजाल म्हणजे ती श्रमधाम कन्सेप्टा खातीर येतली म्हजी एक कन्सेप्ट आसा की फुडल्या 5-10 वर्सां भितर ह्या गांवांतलो एक सुद्दां तरूण एक सुद्दां मनीस आसा निराश हताश आनी असो दुख्खी पिडीत आसपाक जायना आनी युवकां खातीर आमी नियोजन व्यक्त करता जे युवक आसा फुडल्या 10 वर्सां भितर ह्या भागांतलो एक सुद्दां तरूण आसा न्ही असो निराश हताश आशिल्लो तो पळोवपाक जायना आसपाक जायना ही आमची धारणा आसा आनी त्या खातीर प्लॅन्स आमी करत जाय एक दिसाक आमकां एक दिसाक तातूंत यश मेळचें ना आमकां घडयेक आमकां 2 वर्सां 3 वर्सां 4 वर्सां मेळटली पूण ताका 100% यश मेळटलें आज तातूंत फिल्मी सिटी सुद्दां एक अत्यंत तो गजाल आसा ताच कन्सेप्ट आसा आनी त्या खातीर लागणारी ट्रेनिंग त्या खातीर लागणारें एज्युकेशन जें आसा तें आमकां त्या कोर्सीस आमकां सुरू करचे पडटले आनी तातूंतल्यान आमकां ह्या सगळ्या गजाली संदर्भांतले युवकांचें हीत ह्या संदर्भांतलें प्लॅन नियोजन आमकां सगळ्यांक करचें पडटलें आनी त्याच बरोबर हे अशा तरेचे म्हणजे गांवांतलो एखादो मनीस एज्युकेशना खातीर आरोग्या खातीर घर ना ह्या सगळ्या कन्सेप्टांतल्यान जर दुख्खी पिडीत आसत जायत न्ही ताका गांव म्हणून जे आसा न्ही आमी सगळ्यांनी ताची काळजी आमी घेवपाची गरज आसा हांव विशेश करून नवीन सांगता आसतना बाबदादी बरेंच सांगतले की जुने पद्दतीन जर आमी गेले जाल्यार ती गांवच्या प्रत्येक मनशाचो सांबाळ आसतना आमी गांवचे लोकूच करतले सरकार नांवाची चीजच नासतली सरकाराची कांय अपेक्षा नासतली अशें आसतना लोक जगतले अशें आसतना थंय इतली सुंदर शेतां आमी लोकांनी सगळ्यांनी बांदली आमी ती कसली आनी त्या हाजेर आमी लोक जगले आनी आज कित्याक आमी लाचार जावपाची गरज ना आमकां आज आमच्याय ती ताकद ती परत एक पुनर्स्थापीत करपाची हांवें एक ठरयलां फुडल्या 3 वर्सां भितर 5,000 तरुणांची म्हणजे श्रमदान आर्मी सबंद गोवा बरं उबी करपाचें ठरलें आसा आनी सरकाराच्या मदतीच्या शिवाय जे आसा न्ही सोशल कंट्रिब्युशनांतलें कितें जावंक शकता कसो समाज उरावंक शकता केवळ काणकोणच न्ही सबंद गोवा बरं वचपाक पळयता आनी त्याच प्रमाणे आमकां काम करपाचें आसा आनी त्यामुळे कालच आमी सुरेश प्रभूक आमी आपयलें सुरेश प्रभू जाणें तूं ब्रँड एम्बेसेडर आमी जावचो ह्या कन्सेप्टाचेर ताका आमी विनंती केली आसा ताणें विनंती मान्य करून घेतली आसा ताचें म्हणणें आसा आपल्या कडेन 1 कोटी फॉलोवर आसा प्रमाणारे म्हणजे 1 कोटी लोकां पर्यंत सोडून दिया म्हणून सांगलें की 1 लाख 2 लाख पर्यंत आमी वचूंक शकले जाल्यार आमी कितलीशी गजाल करूंक शकतले अशे सगळे बरे लोक आसा न्ही नवीन समाजाच्या निर्मिती खातीर खूब गजाली आमकां मदत करणारे लोक आसा त्यामुळे ताची चिंता करपाची गरज ना त्यामुळे सगळ्यांची जाय ते एक मदत जाय त्यामुळे आज ह्या टुर्नामेंटा निमित्त तुमी सांगपाक सोदता सगळे तरुण म्हणजे अशें पयसर रावन तुमी एक पळोवपाची गरज ना लागींच्यान येयात आनी कितें बाबा करूंक शकता आनी कितें जावपाक शकता हाचो जर एक आत्मचिंतन करपाक शकलो जायत न्ही खूब गजाली जावंक शकतल्यो त्यामुळे तुमी
आज जशें म्हाका प्रमाणे हांगा आपयल्लें आसा आनीक आपयत आसता आज सकाळचो आमी दिसभर चालू आसता त्यामुळे जास्तीत जास्त लोकां कडेन संपर्क दवरून जे आसा की आमी कशें आमचो विचार आनी आमी कितें करपाक सोदता हो मेसेज लोकां कडेन पावपाचो प्रयत्न करता आज ह्या हातूंत राखीबाई आयिल्ले आसा बरोबर आहे राखीबाईक सुद्दां आमी सामील करून घेतलेले आसा त्यामुळे ताजो उपयोग आमी करून घेवया तो उलोवपाक बरें आसा ऑरेटर आसा बरें म्हणजे त्यामुळे ह्या सगळ्या बऱ्या लोकांचो एक संगतीन आमी सगळे हे सगळे एक नवीन समाजाची म्हणजे बरे आदर्श समाजाची म्हणजे सुखी संपन्न अशा म्हणजे समृद्ध अशा समाजाची निर्मिती करूया आमी इतले समोर प्रत्येक शुभेच्छा देऊ शकतो.